आमचो प्लांट बंद ना. आमचो वेट जो आसा पळय पर डे 10 टन सालिगांव प्लांटार वता आनी ड्राय जो आसा तो आमी हांगा सेग्रिगेशन जे आमचें चालू आसा. नवीन कितें बांदलें? नवीन आमची ती शेड चालू आसा. तुमी पळयला आसतली मागीर एक रस्त्याचें काम चालू आशिल्लें. रस्तो जालो कंप्लीट आनी शेडीचें काम चालू आसा. 1-2 दीस बीन जालें तेजें केन्ना पर्यंत? जातले आनी 3 म्हयन्यान जावपाक जाय. पूण आतां म्युनिसिपालिटी कितले करता? आमचो आतां प्रोजेक्ट तुमकां सांगलें ते 10 टन आमचो पर डे सालिगांव वता. ड्राय वेस्ट जो कितें आसा आमचो मटेरियल रिकवरी फेसिलिटी MRF हे बरें चालू आसा. कितलो आसता? पण आता जो आहे भायर धाडटा तेका कितें चार्ज आसा? हांगा तुमचे चार्ज आसा. कितें सांगता हां प्लांट कितें चालू करता? खंयचो आतां आसता तो चालू आसा न्ही. ते प्लांटाचें शेडूच काय शेडीचें काम चालू आसा. तेच्या नंतर ते मागीर सगळें इन्स्टॉलेशन करून बाकीचें तुमकां आतां डबल खर्च जाता पळय, खर्च चड जाता पळय त्या खर्च दृश्टीकोनान चड जायना. पयलींच्यान आमी चालू आसा. गेली 10 वर्सां आमी तेच प्लांटार धाडटा आनी हे ड्राय वेस्ट जे आसा हांगाच खांडेकर तुमी कुट्टी पंचायती कडच्यान बी कितें एमावंट मागलेलो? हय मागलेलो म्हणजे कितें तेंचो जो ड्राय वेस्ट आसा वेट आसा ते आमी ट्रीट करता आनी ते बीन आमी तेंचे कडल्यान कांय घेना. ते पयलींच्यान चालू आसा आतांच न्ही. आनी मुखार फाटीं आमी मिटिंगी सुद्दां डिस्कस जाले आमचे कावन्सील मिटिंगी थंय कितें तो ते खर्च लागता जो कितें खर्च तो तुमकां तेंचे खर्च लायक लागता तो तेंच्यांनी दिवचो म्हणून आमचे कावन्सील घेवचो हेका बीन जाल्लें डिस्कशन. सो आतां केन्ना स्टार्ट करूंक जाय जातलें काम? आतां ती शेडीचें काम कंप्लीट जालें न्ही की मागीर बाकीचें जी मशिनरी बीन इन्स्टॉल करून मागीर आमी रोखडेंच इनोवेशन करून बीन करतले. आनी तो जालो न्ही की आमचो सगळ्यात गोंयचो बरो ट्रिटमेंट प्लान आसतलो. फोंडेचो हे करतले का भायले बी कितें? ना फोंडेचे फोंडेचो. सद्या तरी फोंड्या